Like, subscribe, and get notified. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा तू आज जिंकलेले आसा सो कशें दिसता? म्हाका बरें दिसता. मागीर सगळे माझे सपोर्टर आसा. माझे सर चंद्रकांत बाबू कवळेकर आनी मॅडम आमची सावित्री कवळेकर तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो आसा. तशेंच आमचे झेडपी वळबाब तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी सदांच खंय एक फोन मारल्यार डायरेक्ट येताले. रात म्हूण पळय नासले, दीस म्हूण पळय नासलेले, सदांच ते आमचे बरोबर आसताले. आनी तशेंच आमचे सांग्यावेले मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय ते आमचे बराबर आसले आनी अलका मॅडम ती आसलेली. तेंकां हांव सगळ्याक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे तुमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच म्हाजे सगळे वोटर तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमचे अंजली अर्जुन बार्शा जिल्हा पंचायत सदस्य मंडळी म्हणून जाल्ले आसा. हांव ताका शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर आमचे असंख्य सगळे कार्यकर्ते जे आसात सगळे पाचूय पंचायतीचे कार्यकर्ते त्यांनी अथक परिश्रम घेतले आसात. आमचे आदले झेडपी आसतले 4 पावली झेडपी तेजे बरोबर हळूबाब म्हळ्यार कुशाली वेली तेजे फाटल्यान खंबीर रावले. बाकी सगळे कार्यकर्ते सगळ्यांनी बरोबर रावन म्हणटा अशें आयज बाय अंजलीची जीत जाल्ली आसा. ही जीत फक्त अंजलीची एकट्याची न्ही तर असंख्य आमचे 5 मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यांची जीत जावन आसा. आयज कार्यकर्त्या बरोबर आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां हांचे श्रेय वयता कित्याक ते मुद्दम येवन त्यांनी मिटींग घेतलेली आनी त्यांच्या मार्गदर्शना खाली आमी काम केल्लें आसा. पक्षाचे अध्यक्ष आमचे बाबा दामू नायक आनी त्यांचे एंटायर टीम आमचे प्रभारी सर्वांनी बघत आसतले. बाकी सगळ्यांचे सहकार्य सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन लागले कारणाने आयज बार्शी पंचायत जी व्हडली पंचायत केपें मतदारसंघाची ती आयज काबीज करपाक आमी शकले आसात. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.